नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परभवणकर. टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. विधानसभेचें अधिवेशन 2 दीस दवरपाचो मंत्रिमंडळाचो निर्णय. शियाळें अधिवेशन 2 दीस आसतलें हाचेर विचारिल्ल्या प्रश्नाचेर सभापतीची जाप. सोळाव्या शेंकड्यांतले डॉक्युमेंट, मॅगझिन्स तशेंच पुस्तकांचें आतां डिजिटायझेशन करपाचें काम सेंट्रल लायब्ररीन घेतलां हातांत. आतां मेरेन 16 लाख पानांचें केलां डिजिटायझेशन. सहाय्य ग्रंथपाल सुलक्षा कोलमुलेची म्हायती. प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर 2 आदले मंत्री मांद्रेकार आनी परुळेकार इत्सूक. कार्य पळोवन पक्ष करतलो विचार म्हणटा मांद्रेकार. जाल्यार पक्षान सगळ्यांची कुंडली काडल्या, सांगता दिलीप परुळेकार. दिवजाचे वेदांता मायनी वयली रातची मिनाची येरादारी दवरल्या होल्डार. खण खात्याच्या संचालकाचेर करची कारवाय. उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांत जाल्ले बसकेत लोकांची मागणी. मोबायल चोरी केल्ल्या प्रकरणात कोंकण रेल्वे पुलिशेन केली चोराक अटक. 2.50 लाखाचे 11 मोबायल केले जप्त. फुडलो तपास चालू. वेस्टर्न बायपासाचो मिसिंग लिंक पावसांत बुडपाची भिरांत. सरकारान आदींच काडचो उपाय. आदोगाद रादारा ग्रेसियस याची म्हायती. आनी आतां खबरो विस्तारांत. विधानसभेचें अधिवेशन 2 दीस दवरपाचो निर्णय मंत्रिमंडळाचो ताका आपूण कितें करपाक शकना अशें सभापती रमेश तवडकरान सांगलें. अंदू वर्साचें शियाळी अधिवेशन 6 आनी 7 फेब्रुवारी अशे 2 दीस आसतले हाचेर सभापतीन जाप दिली. आता मी पळयता की असेंब्ली सेशन आसा ती 2 दिसाची आसा म्हणून खुबशे ऑपोजिशन डिमांड करता की ते एक्सटेंड करचे म्हणून. एक गजाल कशें आहा ते कॅबिनेट डिसिजन आसा. कॅबिनेट डिसिजन जातकच म्हजे कडेन येतलें आनी ते 2 दीस आसची 3 दीस आसची किंवा बाकी आसा तो ती कंडक्ट करपाची ती जबाबदारी म्हजी. आनी दीस कितले आसचे ते सरकाराचे आनी कॅबिनेटाचे दीस. बीएससी मिटींग जातली परत होती ठरोवपाक. बीएससी ठरयताली. बीएससी ठरयता कशें ते कामकाज कशें चलचें 2 दिसां आसूं दी ते 21 दिसां ते कामकाज कशें आसचें त्या संदर्भांत ते ठरयता. दीस ठरोवपाचें काम जें आसा ते कॅबिनेट दीस. सो तुमकां दिसता 2 दीस ओके आहा कशें? सगळ्यो गजाली आसा. म्हाका दिसता ते अशें आसा की कॅबिनेटान जे ठरयलें आसा ते डिसिजन फुडें व्हरपाचें काम जें आसा न्ही सर ते म्हणटा लॉंग असेंब्ली जावं शकता न्ही फुडें. लॉंग जातलें न्ही. परत बजेट सेशन आसा. सर ते म्हणटा मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणून. सो तुमकां एज अ स्पिकर कितें दिसता? म्हाका कितें दिसता तें लागना की म्हाका की कॅबिनेटान जो निर्णय दिल्लो आसा जे दीस असेंब्ली चलोवपाचें सांगता ते चलोवपाचें काम म्हजें आसा. 16व्या शेंकड्यांतले डॉक्युमेंट, मॅगझिन्स तशेंच पुस्तकांचें आतां डिजिटायझेशन करपाचें काम सेंट्रल लायब्ररीन हातांत घेतलां. आतां मेरेन 16 लाख पानांचें डिजिटायझेशन जालेलें आसा अशी म्हायती सेंट्रल लायब्ररीची सहाय्यक ग्रंथपाल सुलक्षा कोलमुले हांणी दिली. फुडल्या पिळगेक वावुरपा खातीर ही 16व्या शेंकड्यांतलीं पुस्तकां, डॉक्युमेंट तशेंच मॅगझिन्सांचें डिजिटायझेशन करतात अशेंय ताणें सांगलें. कृष्णदास श्यामा गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीच्या 4th फ्लोर गोवा आणि रेअर बुक सेक्शन हातून आमचे कडेन खूब दुर्मिळ पुस्तकां, पेपर जे 16व्या शतकांतल्यान धरून आसात. आनीक तातूंत भितर न्यूजपेपर आसात, मॅगझिन्स आसात जी आमी जतन करून दवरल्यात आनी ती फुडल्या पिळये पर्यंत पावपा खातीर आतां ताजें डिजिटायझेशन सुरू आसा. सो ह्या डिजिटायझेशन 28 मार्च 2024 सुरू केल्लें आनी तें DOITच्या थ्रू ITGन तें काम आमकां ते करून दितात. तांकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फंड आयिल्लो आसा ताजे थ्रू ते आमकां करून दितात. आनी हें काम जी इन्फॉर्मेटिक्स ही न्यू दिल्लीची एक कंपनी एजन्सी तें काम करता आनी तांचे मनीस हांगा आसात. तांचे बुक स्कॅनर बी सगळे घेवन आनीक ते
फाटले म्हयने कितलेशे जाले तें काम सुरू आसा आनी आज पर्यंत 16,79 पेजीस स्कॅन जाल्ले आसात आनीक हातून भितर पोर्तुगीज बुक्स, ओल्ड न्यूजपेपर्स, जर्नल्स आनीक थोडे मायक्रोफिल्म आसा जें डिजिटायज जातलें. ही फर्स्ट फेज आसा आनी हें जें डिजिटायजेशनाचें काम आसा तें फेजींनी आमी कंप्लीट करतलीं. तातूंत ही फर्स्ट फेज जी आमकां ITGन आपल्या हातून करून दिल्ली आसा आनी हाजे फुडली ज्यो 3-4 फेजी आसतल्यो त्यो आमी स्टेट गव्हर्मेंट फंडांतल्यान करतलीं. तशें आमचें प्रपोजल आसा आनी गव्हर्मेंटाचें ताका अप्रुवलूय आसा. सो सेकेंड फेजीन मागीर आमी आतां आमचें हें जितलें जालें तशेंच परत आनीक पोर्तुगीज आमचे बुक्स आसा आनी परत जें दुर्मीळ जें साहित्य आसा जाका गरज आसा जें जतन करपाची तें आमी सगळें आमचे कडेन आसा तें आमी सगळें करून तें लोकां पर्यंत पावयतलीं. मागीर तो डेटा सगळो कलेक्ट जावन मेटा डेटा जावन ताजी डेटा एंट्री जावन लोकां पर्यंत पावपाक आमी तशी ताका एक सॉफ्टवेअर आसतली आनीक तो एक सर्वर आसतलो इन हावस ताजेर तें सगळें डेटा तो आसतलो आनी तो आमी लोकां पर्यंत पावयतले. ही आतां सद्या जें सुरू आसा तें प्रिलिमिनरी स्टेज आसा पूण फर्स्ट फेज आमची आतां कंप्लीट जातली. सेंट्रल लायब्ररीक ओल्ड पोर्तुगीज डॉक्युमेंट्स आसात कितले तेंपाचेच आनी कितलेशे लाखांनी बुक्स आसात कळ्ळें न्हू. हितूक आमी पयली फेजीन रॅर बुक्स आसात पोर्तुगीज कालीन सो ते पयली फेजीन घेवपाचें आसा आनी हें काम आमकां DOITनूय हेल्प केल्लें आसा. सो तेंचे फर्स्ट फेजीन आमी तेंचे थ्रू जो फंड आसा पळय सो तेज्या फंडांतल्यान आमी फर्स्ट फेजीन स्कॅनिंग केल्लें आसा. सो तेंचे जे एजन्सी आसा सो तेंचे एजन्सीन आयज पर्यंत आमकां 16 lakhs सुमार पेजीस स्कॅन केल्ले आसा आनी टोटल 35 lakhs ते फर्स्ट फेजीन आसल्यो. अश्यो 5 फेजी जातल्यो. सो हितूंतल्यान आमी तें काम एक्सपेडायट करतले. आमचे कडेन थोडे आनीकय स्कॅन केल्ले डॉक्युमेंट आसा तेंचे मायक्रो फिल्मींग बीन अशें आहा पळय सो तेय आमी एक्सेस करून एक्सेसिबल आसा काय ना हें चॅक करून आमी तेजो लोकां खातीर ते डॉक्युमेंट रेडी केल्लो आसा आनी करतले. टोटल आमचे जे रॅर डॉक्युमेंट्स आसात ते फर्स्ट फेजीन घेतले. मागीर A2 सायज पेपर्स आसात पोंदे सो ते घेतले आनी अशें करून आमी डिजिटायजेशनाचेर भर दिल्लो आसा. सो हें डिजिटायजेशन आमी कंप्लीट करपाचें आसा फेज्ड मॅनर. प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर उत्तर गोंयांतले आदले 2 मंत्री इत्सूक आसात. आदले मंत्री दयानंद मांद्रेकार आनी दिलीप परुळेकार प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर तकलेक भाशीक बांदून तयार आसात. आदले मंत्री मांद्रेकार म्हणटा कार्य पळोवन पक्ष विचार करतलो जाल्यार परुळेकार म्हणटा पक्षान सगळ्यांची कुंडली काडल्या. मंडळाच्या अध्यक्षाची निवड करपा खातीर दक्षिण तशेंच उत्तर गोंयांत बिरेस्तारा बसका घेतिल्ली. 40 35 मतदारसंघात भाजप मंडळ अध्यक्षांची निवड लागीं पुराय जाल्या. अधिकृत घोषणा 5 ना जाल्यार 6 जानेवारीक जातली अशी माहिती प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी दिली. उत्तर गोंयांतल्यान प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर 2 आदले मंत्री इत्सूक आसात. एक आदले मंत्री दयानंद मांद्रेकार आनी दुसरे दिलीप परुळेकार. आदले मंत्री दयानंद मांद्रेकार म्हणटा सगळे जण प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर यत्न करतात. तशेंच येवपी प्रदेशाध्यक्षाच्या सर्तीत आपलोय आस्पाव आशिल्ल्याचे आदले मंत्री मांद्रेकार हांणी सांगलें. पॉलिटिक्स इज अ गेम आनी ही गेम आहा पळय ते सगळे खेळपाची प्रयत्न करता आनी हे सगळे खेळपाचे प्रयत्न करतना जो मनीस त्या दिसा बरें परफॉर्मन्स करतलो थोडो वयर उरतलो म्हणजे फुटबॉलाचें उदाहरण घेतना जो मनीस चड गोल करतलो तो कदाचित ठीक जावपाची शक्यता म्हणजे प्रयत्न सगळे आपल्या परीन प्रयत्न करतात. सगळ्यांक दिसता की आपूण जावचे. आमचे मित्र बाब दिलीप परुळेकर आहा तेकाय दिसता आपूण जावचो. म्हाजे मित्र दुसरे मित्र दयानंद सोपटे आहा तेकाय दिसता आपूण जावचो. आमचे तिसरे मित्र आहा दामू नायक आहा हेंकाय दिसता की आमी जावचे. लास्ट इलेक्शन जेन्ना सदानंद तानावडे अध्यक्ष म्हणून निवड जाल्ली तेन्ना सुद्दां दयानंद मांद्रेकर दिलीप परुळेकर दामू नायक हे केन्नाय रेशीन नासले आनी आजूय रेशीन आहा. MP इलेक्शन जालें आनी ह्या MP इलेक्शनाक सुद्दां म्हाकाय दिसतालें की म्हाकाय MP म्हणून संदी मेळची. MP
मागपाक कितें आहा म्हाकाय पूर्ण खबर आसलें की भाऊ आहा पळय तो सिटींग MP आसलो, सिटींग MP आहा आनी एखादे गोश्टेर एखादो मनीस सिटींग आसल्या कारणान दुसरो जो मनीस दावो करता पळय तो तेका व्हडलें हें नासना. पूण प्रयत्न करपाक कितें हांव तेन्नाय प्रयत्न करतालो आनी ओवरऑल म्हाजे बायोडाटा पळयल्या नंतर म्हणजे बायोडाटा पळयल्या नंतर हांव इल्लो मातसो वयर गेल्लो. म्हणजे भाऊक शेवट पर्यंत कॉम्पिटेटर म्हणून हांवूच आसलो पूण तिकेट भाऊक मेळ्ळी. पूण कदाचित हांव इतकेंच सांगूंक शकता जर तिकेट म्हाका सुद्दां मेळ्ळी जर न्हू कदाचित हांव भाऊ पेक्षा चड मतान निवडूंक शकता. हें आसलें तशें हें ना. भाजप प्रदेशाध्यक्षाच्या पदा खातीर 4-5 नांवां चर्चेत आसात. तातूंत आपलें नांव दिल्लीच्या पक्ष सृश्टी कडेन धाडलां. आपल्याक प्रदेशाध्यक्ष पद दिलें जाल्यार ताका योग्य न्याय दिवपाचो यत्न करतलो. केंद्रीय मंडळान सगळ्यांची कुंडली काडल्या. ते पळोवन प्रदेशाध्यक्षाची निवड जातली आनी तातूंत आपलें नांव आसतलें अशी खात्री आदले मंत्री दिलीप परुळेकरान उक्तायली. भारतीय जनता पक्षान रेशीन आसा ना हे कोणाचें सांगपत्तो लागना. आमच्या पक्षान शिस्त अशी आसा की तूं मॅच्युअर्ड जाला, तूं जर समजा अध्यक्ष तो भुताचो अध्यक्ष आसूं, मंडळाचो अध्यक्ष आसूं किंवा आपल्या हेजो गोवा प्रदेशचो ते ती नांवां काडून वयर धाडून हे करून हाडटा, सँक्शन करून हाडटा आनी मागीर ती पदां तेका दिता. पूण ह्या बारा हांव न्हू म्हाजे कडसून काल म्हाजो जो बायोडेटा आहा पळय तो घेवन ते गेल्या आनी म्हाका अध्यक्षाचोय फोन येयल्लो तानावडे साहेबाचो की आयज की तुजें नांव ते एक आमी 4-5 नांवां धाडल्या. ते 4-5 नांवां पैकी तुजें एक नांव आसा अध्यक्ष पदा खातीर आनी ती आमी दिल्ली धाडलां. ते केन्ना तरी सँक्शन जालें तें मागीर समज जर कितें आहा पळय तें तुका न्यूज दिता इतकें म्हाका सांगलां. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. पोरण्या गोंयांत चालू आशिल्ल्या गोंयच्या सायबाच्या एक्सपोजिशनाक आतां मेरेन 75 लाख भक्तांनी हाजेरी लायल्या अशी माहिती पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरान दिली. आजून हो सुवाळो 2 दीस चलतलो तेन्ना हो आंकडो 80 लाखां मेरेन पावपाची शक्यताय आसा असो विश्वासूय मंत्र्यान उक्तायला. Kashyap Mindy, it's a religious function which has been organized totally by the church authorities. We per se do not have any role. Our role on the 5th will be just to cooperate with the church authorities. Should there be any requirement from our side, we will try and deliver. इवन जर ह्या दिसांनी लायट्स आणि शो बीन आशिल्ले ते कॅथेड्रलाचेर Yesterday was the last. हय सो तेजो कसो कितें रिस्पॉन्स आसलो इवन काल CMन विजीट केलो तो Same visit yesterday, and I think you all were there. And you all saw yourselves how many people were there. Even after I've seen, for example, the people who stood there for 2-3 times to watch the show. So I think the response was good. ओके इवन जर तुमी डेली चडशे आसतालेच थंय एक्सपोजिशन तुमी हेका सो लोकांचो कसो कितें रिस्पॉन्स आशिल्लो फूल थ्रू आउट एक्सपोजिशनचे 45 days जे आशिल्ले. I think the response was good. We as of day before yesterday, we had touched I think around 75 lakh buildings. And I think for the last, if you take the account for the last 3 days, it is still tomorrow. I expect it to easily cross 80 lakhs. तुमचे टार्गेट 80 lakhs There was no target aside. But we worked on an estimate that there would be around 80 lakhs. You see, targets are fixed. We should be able to achieve it. If we had to fix a target, then we would have to request all of you, come please join to achieve the target. So no target was given. But we could foresee that with Christmas season and other festivities, that people were coming even from abroad. People were coming from all over. So everything was like to take advantage of these things. People have also come for the exposition. फोंड्या येरादारी पुलिशेन फाटल्या वर्सा येरादारी नेम मोडप्यांचेर कारवाय करून वट्ट 2,18 लाख रुपयांचो दंड वसूल केला. फोंड्या आनी धारबांदोडा तालुक्यांत येरादारी पुलिशेन ही कारवाय केल्ली. 2023 परस 2024 अपघातात वाड जाल्ल्याची म्हायती पुलीस निरीक्षक कृष्णा सिनारीन दिली. देखून शाळांनी
2024 till December 2024. We have booked around 36,481 cases and we have collected fine of 2 crores 18,69,500. Last year we have booked 45,948 cases and we have collected 2 crores 70 lakhs. This year we have booked cases under overspeeding. It is 3,369. Alcohol cases we have booked 373. Using mobile while driving 138. Without helmet 2,247. Without MDL, this is 61. Also, we have booked cases under against a minor. We have booked 2 cases against a minor for riding the 2-wheelers. We have also booked many cases under no entry. It is 5,640. Dangerous parking 3,911. Lane cutting it is 4,150. And in other hits also we have booked cases. We have sent 4,182 license for suspension. We have also taken education drives, also for education drives in the schools, also in factories, and to the taxi drivers and all. Lectures delivered in the schools is 262. And students educated are 3,063. Employees and workers are it's around 423. Senior citizens is 415. So also we have distributed during our traffic education. We have also distributed pamphlets around 25,000 pamphlets. We have distributed to the different people's riders. 30 fatalities reported. Compared to the last year, it was 27 fatal accidents. The increase in fatalities, this is mostly because of people driving rashly. These are most fatal accidents has happened due to rash driving. I request all the peoples, all the riders, drive safely, don't overspeed. You must be knowing that speed kills. And we have seen this year, the fatalities has increased because of overspeeding. So whenever you are driving, use always helmet. Don't overspeed. Don't drink and drive. Drink and drive without using helmets. These are the main causes of fatalities and overspeeding. So my request to the people that don't drive speedily, don't drive under the influence of alcohol. Use always safety gears, helmet, seat belts, and follow traffic rules. मडगांव SGPDA वेस्टर्न बायपास ते बाणावले मेरेनचो मिसिंग लिंक पावसान बुडपाची भिरांत आदोगाद राधाराव ग्रेसियस हाणें उक्तायला. मडगांवांत रेल्वे मार्गा मेरेन हो लिंक स्टिल्टाचेर बांदला, मात रेल्वे रुळा उपरांत हो रस्तो मातयेच्या बांदा वयल्यान सुरू जाता, जो साळ न्हंयच्या भागात येता ताका लागून हो लिंक पावसांत बुडपाची शक्यता आसा अशें आदोगाद राधाराव ग्रेसियसाचें म्हणणें. सरकारान आदींच हाचेर उपाय येवजण काडूंक ना जाल्यार बेतालबाटी, माजोर्डा, कोलवा, बाणावलेच्या लोकांक पावसांत ह्या रस्त्या खातीर त्रास जातले अशें आदोगाद ग्रेसियस हांचें म्हणणें. ओपड मिसिंग लिंक म्हणटा तो मारगांव SPDA होलसेल मार्केट पळय आसा थिंगा स्टार्ट जाता आनी तो सारको बाणाले ओमिया मर्कादो कित म्हण आहा थिंगा पावता. थिंगसून मुखार नावेली रोडार जायन जाता आनी हो सगळो रोड एंटायर रोड रिवर साल फ्लड प्लेन म्हणजे पावसांत उदक बता ते एरियांतल्यान जाला. आनी हो SPDA मार्केट लागत तो रेल्वे लायनी कडेन म्हणजे सुराल्यान मारगांव हेणी बांदिला, स्टिल्सांचे बांदिला. पूण रेल्वे लायन जाली क्रॉस ओव्हर जाता बाणाल पावताय ते पेडा बाणाले थिंगा बाणाल तेणी अख्खी मातयेन बांदिला एम्बांकमेंट. आतां हिंगा बाणाले एरियान पळयतना मातयेन बांदिला थिंगा सगळें उदक बसता. सो म्हणजे हांव म्हणना तें कलेप्स जातो म्हूण, पूण कलेप्स जावपाक शकता. तेणी प्रिव्हेंटीव मेजर्स कितें केले ते म्हाका खबर ना, तें जायना जावपाक. कित्याक थिंगा 1-2-3 म्हयने सारकें उदक भरलो आसता आनी तें उदक तर ते मातयेन भितर गेलें, ती माती मोव जाली जाल्यार सगळें रोड हालतलो, हें जावपाक शकता. पूण बाणाले लोकांनी एक हायकोर्टान पेटिशन घायल्लें आनी म्हाका मुगेलें ऑब्जर्वेशन की हायकोर्टान कितें जाता, हायकोर्टान पेटिशन घातरीच गव्हर्मेंटाचे ऑफिसर आहाय ते इंजिनियर आहाय ते अफिडावीट घाताय हें सगळें सारकें आहा, हिंग बुडपा ना, हें जावपा ना म्हूण घाताय ते. बट गव्हर्मेंट इंजिनियर्स पळय म्हणटा आमगे गोंयांत
ते सरकारा जाय तशेंच बरयताय. सो आय एम अ बीट वरीड की थिंगा सगळें बांद देंवन पडत आनी सगळें उदक भरत म्हण. उदक भरलें जाल्यार सगळें इवन मुंगूल मीन्स कोलवा रोड, मारगांव कोलवा रोड तो लेगून बुडतलो. मडगांव SGBDA होलसेल मार्केट सकाळी 9 उपरांत बंद करपाचो आदेश हायकोर्टान दिला. मात ह्या आदेशाक पाळो दिनाशिल्ल्यान मार्केटात बोवाळ सुरू जाला. देखून मडगांव नगरपालिका तशेंच SGBDA मार्केटांत जावपी बेकायदेशीर घडणुको थांबोवपाक अपयशी थारिल्ल्याचें कळटा. होलसेल मार्केट 9 बंद करपाक जाय, मात तशें जायना. SGBDAचे कॉन्ट्रॅक्टर रिटेलाचे पयशे घेतात अशें मिलाग्रीस फर्नांडीसान सांगलें. आमी लिगली ऑनलायन टेंडर जाल्लो MMC म्युन्सिपालिटीचो आनी आमी टेंडर घेयलो. 1,30,00,000 आमी टेंडर घेयलो. आतां टेंडर घेयलो, आमकां ऑर्डर दिली 1 तारीखसून ह्या म्हयन्याक आमचे भुरगे कलेक्शन कोत्ताय. पुलीस येवन आमकां हॅरेसमेंट कोत्ता, हिंगा कलेक्शन कोन्नाका म्हूण. हें कितें? हे पुलीस धाडलाय, हांकां कोणें धाडलाय म्हाका खबर ना. म्युन्सिपालिटीन ऑर्डर दिल्या, PIकूय ऑर्डर दिल्या की आमकां कांय हॅरेसमेंट करपाचें ना आनी आमकां अलाउड करपाचें म्हूण सगळें रिटेल कलेक्शन आहा तें. आतां हे सगळे पुलीस येवन आमकां सांगता गाडयान बस. आमी कितें चोर? आमी गोंयकार मरे, आमी गांवचे मरे हिंगाचे, आमकां रायट ना. आनी आमी लिगली ऑनलायन टेंडर घेवन पासून हे आमकां हॅरेसमेंट कसलो? आतां आमी तो रॉंग आहा जाल्यार म्युन्सिपालिटीन आनी SPDA कोण आहा तेणी बसून डिसिजन घेवंक जाय. आमकां कितें हॅरेसमेंट? कॉन्ट्रॅक्टर आहा तांकां हे केसल्यो दादागिऱ्यो. आमी लिगली आहा मरे. होलसेल 9 बंद करून तेणी वचपा जाय SPDAचे. होलसेल आजून ओपन आहा, आजून भितर. आनी होलसेलाचे SPDAचे कॉन्ट्रॅक्टर आहाय, हिंगा सगळे रिटेलांचे पयशे घेताय. हो इश्यू तेका लागून. होलसेलर आतां होलसेलर तेंच्यांनी रिटेलांचे पयशे घेवपा जायना. रिटेलाचे पयशे फकत म्युन्सिपालिटीन घेवपा जाता. आतां हे पुलिसांक वचून कंप्लेन करता, आमी हिंगा कलेक्शन करता रिटेलाचे आमकां रायट आहा कलेक्शन करूंक. आनी आमकां हेच म्युन्सिपालिटीन डायरेक्शन दिला ते प्रमाणे आमी कलेक्शन करता. आमी होलसेलाच्या भितर वचून कलेक्शन करिना, कोण एजंटाचें कलेक्शन करिना. आतां तेणी हिंगा पुलीस हाडले आनी आमकां भिवयता. आमी कित्याक भिवपाचें? आमी लिगली आहा ना. ते चिटी नासतना तिंगा पयशे घेता भायर घेवपाक तांकां SPDAक रायटूच ना. आनी रिटेलाचे पयशे घेवपाक व्हेरी क्लियर करता, रिटेलाचे पयशे घेवपाक SPDA रायटूच ना. रिटेलाचे पयशे म्युन्सिपालिटीन घेवप, होलसेलाचे पयशे फकत होलसेलान घेवप. आतां हे हिंगा रिटेलाचे पयशे घेता. हें कितें? की चोरयेपण चलता मरे हिंगा. मोबायल चोरी केल्ल्या प्रकरणात कोकण रेल्वे पुलिशेन कर्नाटकाच्या मोहम्मद युसूफ ह्या चोराक अटक केली. ताचे कडल्यान 2.50 लाखाचे सुमार 11 मोबायल जप्त केले. दुबावीत मोहम्मद युसूफ हो 28 डिसेंबराक गोंयांत आयिल्लो. नव्या वर्साच्या फाटभुंयेर बागा आनी कालांगूट वाठारांत आयिल्ल्या पर्यटकांचे ताणें मोबायल फारायल्ले. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास चालू आसा. कोकण रेल्वे प्लॅटफॉर्माचेर गस्तीर आशिल्ल्या पुलिसांनी मोहम्मद युनूस शेख वा दावणगिरीच्या मनशाक आज सकाळीं धरलो आनी ताची चवकशी केली. ताजे कडल्यान समाधानकारक उतरां मेळना म्हूण ताका पुलीस नारवेलो आनी ताची तपासणी केली. तेन्ना ताज्या बॅगांत जवळ जवळ 11 मोबायल मेळ्ळे, जाचें मोल 2.5 लाखाच्या वयर जाता. आनीक ताजे नंतर ताची चवकशी केली. चवकशी करतकीर कळ्ळें की मोहम्मद युनूस हो 28 तारखेक गोंयांत आयिल्लो आनी तो बागा आनी कलंगूट एरिया भितर ह्या 11 मोबायलाची ताणें चोरी केल्ली आसा. न्यू इयराच्या काळा भितर ताणें कलंगूट आनी बागा एरिया भितर ह्या मोबायलाची चोरी केली. ताजे नंतर कोकण रेल्वे पुलिसांनी ताका भारतीय न्याय संहिताच्या सेक्शन 35(1) ह्या कलमा खाला ताका अटक केली. आनी आतां हें जें इन्फॉर्मेशन आसा हें कलंगूट पुलीस स्टेशनाक कळयल्लें आसा. मेळट त्या म्हायती प्रमाणे कलंगूट पुलीस स्टेशनाची एक टीम हांगा येवपाक भायर सरले आनी ते ताका आतां व्हरतले आनी फुडलो तपास करतले. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकणेकर. मडगांव कोंब हांगा सिवेज ओव्हरफ्लो जाल्ल्यान लोक बेजारल्यात. बांयो प्रदुशीत जाल्या. सिवेज विभागा कडेन सतत फॉलोअप घेवन सुद्दां हो प्रश्न सोडोवपा खातीर ठोस कारवाय जाल्ली ना. अधिकारी न्हिदिल्ले दिसतात अशें लोक म्हणटात. सरकार दुयेंसां पातळपाची वाट पळयता काय म्हणून थळाव्यांचो प्रश्न आसा. देखरेखीच्या कामाचे बेपरवाहीक लागून मडगांवा कोंबा वाठारांत सिवेजीचे उदक ओव्हरफ्लो जाल्ल्यान थंयच्या लोकांक व्हड असुविधा निर्माण जाल्या. खात्या कडेन सतत फॉलोअप घेवन लेगीत हो प्रश्न सोडोवपा खातीर ठोस कारवाय जावंक ना. आतां चडश्यो बांयो लेगीत प्रदुशीत जाल्ल्यान परिस्थिती आनीक बिकट जाल्या. सिवेजीचे उदक गटर आनी नाल्यांत व्हांवपाक लागला. इबाडत वचपी परिस्थितीचो हुस्को करीत मडगांवचो आदलो कावन्सिलर केतन कुर्तडकर हाणें अधिकाऱ्यांचेर टिका केली. आयकात. सिवरेजीक सांगतात, सिवरेज सगळ्या
जेई सगळ्यांक सांगून जालें ते 2 दीस कितें तरी टँकर हांगा येता, दोळ्या उदक लायता, एक दीस काडटा, परत व्हरता, परत दुसरे दीस फोन मारतकीर परत येता, परत तिसरे दीस फोन मारतकीर 2 दीस येना परत येता. हांगच्यान थंय पर्यंत एक ब्लॉक आसा खंय अशें म्हणून ते म्हाका पयलीं सांगपा लागले. मागीर तांकां आपयतकीर परत इन्स्पेक्शन मागीर कळ्ळें की मागीर प्लांटार खंय म्हणपा लागले तांच्यो अश्यो गेटी पडल्या आनी खंय खंय ब्लॉक जाला आनी पंपींग बंद जालां म्हणपा लागले. मागीर म्हटलें हें सगळें कोणें करप. आज हांगा असो त्रास जाला रवाजा पळय तुमकां आजुनूय तुवें कवर केलें आसा भुरगे पळय कशे सायकलीन वता. हांगा आमचें कशें आसा घरां हीं पयलींचीं घरां ओल्ड घरां. आतां खोयांतले हांगा जे पळय सिवरेज मेन आसा पळय न्ही तातूंतल्यानूच पळय कशें भायर येता तें हे सगळी घाण आसा पळय ती हांगाच न्ही तर ही खळयांनी गेल्या आनी खळयांतल्यानूय वास येता. लोकांल्यो बांयो गेल्योच त्यो कामगारांनी उदकूच सोडलां हाजे पयलीं. पण हे सांगूनय म्हटल्यार कितें आसा कॉग्निजन्स हे कोणें घेवप फायनली. हे फक्त कितें कोण कावन्सिलर फुडें येतलो आमी सांगपाचें, आमी प्रेसाक हाडून हें नजरेक दिवपाचें, कितें करपाचें. ही ऑथॉरिटी म्हणटा ती न्हिदल्या काय म्हणून सारकी. आज समज जर वाड्यार समज रोगराई पसरली जाल्यार ताका ब्लेम कोणाक करपाचो आमी. फाल्यां कोणाक धरपाचें कोणाक. प्रत्येक जाण हात वयर काडटले, प्रत्येक जाण आज हात वयर काडटा. आतां हांगच्यान फक्त अर्द 50 मिटर बसून आसचो ना एक मॅन होल्ड दुसरो तो ब्लॉक तांच्यान काडूंक जायना. हांगा सांगिल्लें कोणाक पडिल्लें म्हणल्यार सगळे डिपार्टमेंट पडिल्लेच ना तांकां सिवरेजीक. ते सगळे हाजो वेपार धंदली वेपार चालू आसा. तांचेर कंप्लेनी कर. आज फायनली हांवें ईक सांगलां हें तुमी पळयलां न्ही हे आमी सगळे लोक भरतले कळ्ळें न्ही आनी व्हरून तांचे मेजार दवरतले. कित्याक हें हांव तुमकां सांगता कित्याक हांवें आज सांगलां जर तर हें फायच्यान सारकें जालें ना न्ही हांव हें सगळें भरतलो आनी व्हरून डिपार्टमेंटाच्या टेबलार दवरतलो म्हणून. कित्याक जर तर आमी त्रास घेता न्ही हांव वासाचो आनी ह्या गोश्टीचो जाल्यार हे सगळ्यांक डिपार्टमेंटाक हो त्रास जावंक जाय. ते जर तर तांकां त्रास जायना जाल्यार हें तर सुदारपा ना करपाचें. ह्या आशिल्ल्या टी टायम बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.